आमकां तुवें हांगा इलेक्ट्रॉनीक सिटी करपाची आसा. We are developing ESDM park there on an area of over 6 lakh square meter area, which is under development. Simultaneously, in village Chimbel, on Chimbel Plateau, on an area of about 50 acres, we have plans to develop IT park. Of late, we are planning to add another 50 acres of land to this IT park. In principle आमकां अप्रुवल मेळ्ळा. सो ESDM म्हणजे कितें म्हटलें तुवें? Electronic systems design and manufacturing. Manufacturing म्हणजे इलेक्ट्रॉनीक सिटी खातीर आमकां जो इन प्रिंसिपल अप्रुवल मेळ्ळा तो ताचो आमी पूर्ण प्रोजेक्ट तयार करून सबमीट करप आसा. तो आमी 20 जुलय पयलीं सबमीट करतले. आमकां आमचेर आमी बंधन घालून इतल्याच खातीर घेतला. मदलीं इंटरॅक्टीव सेशन्स बीन आसात ती आमी करतले. सेंटरा कडसून कितें मेळटा? हय, भितर 50 कोट मेळटले. आनी मोर दॅन that आमचे तकलेन आसा की ऑगस्ट अखेर पर्यंत तेचो एप्रुवल मेळूंक जाय आनी ऑगस्ट अखेरीक किंवा सप्टेंबराच्या पयल्या फोर्टनायटाक we have plans to lay foundation stone for international airport at Mopa. आनी ताका आमी पंतप्रधानाक हाडटले आनी त्याच वेळार इलेक्ट्रॉनीक सिटीचोय फातर बसोवपाचो आसा.